आय होप तूं सगळीं बरें आहा आनी आमी बरें आहा एंड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. सो आयचो व्लॉग हांवें अरावंड 8:20 जालें 8:20 स्टार्ट कोता. आनी एक्चुली आयज हांवें मॉर्निंग कांय करून आसलेलें कित्याक हांव इवनिंग एक रेसिपी शूट करपा आसलोलें तेका लागून. आनी हें म्हणलें तुमकांय दाखयतलें तेका लागून हांवें कांय मॉर्निंग शूट चड कांय करून आसलोलें. आनी तुमी जाणें दिसा बाबा बरें बिजी आसता तें तो म्हाका कांय करपा मेळना, अशें करून शूटूय चड रेसिपी दाखोवपा मेळनाय म्हाका. सो तेका लागून ती हांवें रातीची करपा दवरली बाबा न्हिदोयल बीन. ओके. आनी रेसिपी म्हणल्यार ती बाबा लागून कोता हांव ड्राय फ्रुट्साचे लड्डूज हें घालून कितें खाजूर घालून ओके डेट्स ते घालून हांव आनी सगळे ड्राय फ्रुट्स जी म्हाका आहाय न्हू अवेलेबल आहाय तेची आनी हांव तुमकांय दाखयतां. तुमी बीन ट्राय करपा शकताय तुमगे भुरग्यांक या फिर इवन तुमकां सुद्दां केन्ना खावपा अशें करून दिसता न्हू लायक स्वीट खावपा बीन. सो बेस्ट ऑप्शन ड्राय फ्रुट्सा लड्डू. ओके. हांवें म्हणलें बाबा लागून हांव कोतो म्हूण. आनी अशी ना जाल्यार तेगे ओट्सां बीन घालता लायक नॉर्मल तुमकां दाखयलो तो ड्राय फ्रुट्सा पावडर केलो तो आतां मुगे ऑलरेडी काबार जाला. तो बरो टायम जालो न्हू केल्यार तो हांवें मागीर आनकोन करून आसलोलो. तेका लागून हांवें म्हणलें चोया लड्डू ट्राय कोतोलें हात जाल्यार मागीर करपाचें सारकें. आतां थोडे मेजरमेंट हांवें सद्या सगळें काडून दवरलां आनी थोडेशें केलां चड हें केलें ना. ओके. आनी कितें म्हणटाय तें तेंगे इम्युनिटी बीन हें जाता न्हू तें अशें करून सगळे ड्राय फ्रुट्स जाल्यार तेंगे ब्रेन बीन तेका लागून हांवें जाय टायम जालो एक्चुली कोतो म्हूण आसलोलें बट म्हाका टायमू मेळना. मागीर पयलो गरगो घालो तेन्ना मुगे कजन आहा न्हू रेंची ते म्हाका सांगपा लागले ट्राय कर म्हूण एक टायम बाबा घाला आनी चोय म्हूण तो हात जाल्यार काय कितें तें. ओके. सो स्टार्ट करुया आमी आनी दाखय तुमकां. सो पयलीं म्हणटाय ती आमकां घी जाय पडटली आनी म्हाका जे मुला घी आहा मुगे आहलो ती काबार जावन आतां रिसंटली थिंगा मॅक्सिना सांगल्या. ओके. आनी दुसरें म्हणटाय तें हेचेय खाजूर हांवें काडले हे अरावंड 10-12 आसतले खाजूर. आनी हांवें जे सगळे ड्राय फ्रुट्स हाय न्हू ते मेजरींग कपाचे हें यूज केलां. मोको आहलो एक कपां ती मसाला घालताय तें सो हांवें म्हणलें चल हेंच यूज कोत्ता म्हणून. ओके. हें जालें आनी ड्राय फ्रुट्स हांवें सगळे हेचे काडले ते तुमकां दाखयता हांवें कितें कितें केली तें. ओके. सो हेचे मुगेले ड्राय फ्रुट्स आनी तितून म्हणटाय ते पयलीं हांवें हेचे रेझिन्स केले आनी तितून थोडेशे ब्लॅक हाय चड नाय ते 4-5 कितें आसता ते आनी ते म्हाका मातशें कमी आसलोले बट तेका लागून हांवें ते म्हणलें घालया म्हणलें. आनी म्हाका हेचे पिनट्स आसलोले पिनट्स घायले. देन पम्पकीन सीड्स मखाना आसलोले ते बी घायले. मागीर वॉलनट्स आनी काजू बी आनी हेचे बादाम. ओके. सो तुमकां तुमगे कितें आहा या फिर तुमकां जाय न्हू ते भाशेन ड्राय फ्रुट्स घालपाक शकताय तुमी. पिनट्स घायना जाल्यार बीन जाता सो ते ऑप्शनल. इवन मखानास पसून घायना जाल्यार जाता. ओके. आनी हेचे खाजूर आनी खाजूर म्हाका हेचे हें आसलोलें हे हांवें खंयसान हाडलें अपोलो फार्मासीसान हाडलो ते थिंगा. आनी न्हू म्हाका हें आसलोलें अंजीर बट म्हाका ते आतां मेळनाय खंय आहाय ते सो नेक्स्ट टायम हांव चोयतोलें. नेक्स्ट टायम कोत्ता तेन्ना ते एड कोत्तोलें एडोसान सोदलें हांवें ते एक फावटी बाबागे हातीन पड म्हणटी ते मागीर मेळनाय. ते पॅकेट आहलो मोड एक्चुली बट आनी एक फावटी चोयता इन केस आहा जाल्यार. ओके. सो हें सगळें म्हणलें ड्राय फ्रुट्स ओके. आनी हेचे हांवें बी काडले बी कितें म्हणटाय ती काडले आनी हेचे सायडीन दवरले. ओके. आनी ती आतां पयलें सगळ्यान पयलीं म्हणटाय तें आमकां हें घी घालून रोस्ट करपाचें. ओके. फ्रेंड्स म्हाका तें मेळनाय आनी हांवें न्हू वायट तील काडून दवरलोले सकाळीं म्हाका आहलोले ते बी म्हाका मेळनाय. म्हाका तुगडास ना हांव वस्तू खंयचो तें सिरियसली सांगता तुमकां. आनी मागीर नाका तेन्ना मेळटलें हेदूळ आनी वनिला आसन सोदता एक्चुली थिंगा आहा बट म्हाका दोळ्यांको दिश्टी पडना कितें म्हूण करपाचें. खरें उगडास ना म्हाका तें सकाळीं हांवें काडून दवरलें तें आनी कितें तरी ड्राय फ्रूट काडून दवरलो हांवें लायक कितें तें म्हाका आतां उगडास येना कितें तरी बट हांवें काडून दवरला तें म्हाका मेळना. ओके. एनीवेज आतां आमी स्टार्ट करुया. हांवें हेचें हें दवरलां गरम जावपा तितून हांव आतां घी घालता ड्राय रोस्ट करपाक. ओके.
मातशें बरी घालता म्हणून तर एक चड आहा न्हू तें सो पयलीं कितें घालया काजू बी घालता आनी सगळें एक बरोबर ना कितें जावपाना तें तितून सगळें तेका लागून तें घालता पयलीं फ्रेंड्स म्हगेली एक बॅच जाली आनी आतां हांव सेकंड आहाय ते सगळें घायला हांवें ओके म्हणजे मखाना आनी कितें म्हणटाय ते हे बीन आहले ते पीनट्स बीन ते सगळें घायला पटायचे जालेच ते ओके उप्स सो बंद करूया आनी आतां आमी तोंड जावपा दवरपाचो तें आतां मातशें तोंड जावपा जाय कित्याक तेका पावडर करपाचो मिक्सरान घालून ओके सो मातशें तोंड जावं दिया तेका आनी मागीर दाखयता तुमकां तें तोंड जाता म्हणल्यार न्हू हांव हेचो हें बारीक करता मिक्सरान मारून आनी हांव आतां दोनी बेडरुमान किचनान दार बंद केलां कित्याक बाबांनी उठोत म्हणून तो न्हिदलो आहा न्हू तेका लागून सो आतां हें घालता हाचें मिक्सराच्या फ्रेंड्स हेचें मुगेलें अशें करून जाल्यार म्हाका खबर ना अशें करून जावपा जाल्यार तें बट जाला अशें पेस्ट असो मिक्स करपाचो म्हणजे सगळें आनी हांव आतां काडटा आनी तो पावडर घालता आय मीन तें घालता पावडर करपाक एक्चुली लास्ट घालपाक आनी म्हाका दिसता हें आनी मातशें इल्लेशें आनी करपा पडटा म्हूण आनी हांवें मातशें न्हू बारीक केला तुमकां जाय जाल्यार मातशें लायक बेश्टो मातशें मिक्सर मारल्यार जाता आनी बाबा लागून कोत्ता न्हू तें सो तेका आजून तेशें करून खावपाक कळना आय मीन फूल नट्स घालपाक तेका लागून हांवें मातशें बारीक पावडर केलें तेचो ओके आतां हें सगळें आमी मिक्स करून घेया हें आनी हें आनी इन केस हें कमी पडलें जाल्यार हांव आनी कोतोलें डेट्स फ्रेंड्स हांवें हेचें सगळें मिक्स केलें आनी हांवें न्हू तितून इल्लीशी घी घायल्या आनी आतां चोया कितें कोन्न जाता तें लड्डू ओके दाखयल्या करुया जायना अशें अशें करून कोताय आसता तें हांवें केन्ना करूं ना म्हगे लायफान फर्स्ट टायम हांव लड्डू कोत्याचो आनी ती आतां मागीर एअर टायट कंटेनराक घालून दवरपा जाय जाल्यार हेचो हिंगा न्हू एक काजू बी लायल्या जाता म्हाका आहा अशें बट फ्युचर आहा चोयता मागीर सद्या कांय शेप कितकोन येता चोवपाक जाय एक्चुअली पयलीं न्हू 15th ऑगस्टा हें करपाक लागलें बेसना लड्डू बट हांवें मागीर करूं ना हांवें बीन हांव नाहलोलें बीन तेका लागून करूं ना नाजाल्यार म्हगे प्लॅन आसलेलो करपाचो ओके सो हांव तुमकां हें कोता आनी मागीर दाखयता तुमकां आतां सद्याचे 3 जाले म्हगेले फ्रेंड्स म्हगेले ड्रायफ्रुट्स रेडी जाले हेचे आनी म्हाका दिसता ते अरावंड 20 years आसतले ओके आनी शेप मातशें आंकडी तिकडी चालू आहा हेचे अशें करून सारकें रावंडूय बी करपाक गेलें ना कित्याक मागीर फास्ट केलें न्हू बाबा लागून तो आनी मागीर उठलो जाल्यारूच ओके आनी हांव तुमकां एक टेस्ट करून सांगता आतां हांव कितें करून जाल्यार कितें हांवें टेस्ट करून आसलेलो सो बारकेलो हात खाया जेव मातशें बारकेलो हात
बघा 5 जालें. ओके, सो आतां मातशें मुगे आयदन बी हाय ती धुयता आनी हांव न्हू हें एअरटायट कंटेनर आहा न्हू तितून घालता आनी दवरता. आनी फ्रिजान सद्या हांव दवरना तें म्हाका व्हडल्या बाबाकूय खावपा जाय, ट्राय करपा दिवपा जाय तेका. मागीर तुमकां हांव चोयता विडियो काडपा मेळटो जाल्यार आनी मागीर सांगता तुमकां तें खाता की खायना कितें अगर मेळटा आयदन. आनी आयदन धुवन जायतना न्हू बाबा उठलो, उठोन समतो किचनाक पावलो. पयलीं गलू येयला, गलू फाटल्यान तो येयलो. सो आतां ताका न्हिद आयला आनी हांव पोतून येयलें आनी हें म्हणटा हें चेंज केलें, लड्डू एअरटायट कंटेनरान घायलें. ओके, सो आतां हांव तें दवरता, हिंग भायर दवरता. आनी तुमी म्हाका कमेंट करून सांगाय लायक तें फ्रिजान दवरपाचें की भायर दवरपाचें, म्हाका कांय आयडिया ना. सद्या आतां हांव भायर दवरता आयज. ओके, तेकाचो आतां न्हिदोवन येयलो, तेका एक मस्किटो बायट गेलो, तेका घालून बॅल्कनी डोर ओपन दवरलो आसतलें. हांवें मातशें बंद केलोलें तर बट आतां तें घायलां, नेट घायलें तें हांवें. ओके, सो मुगे व्लॉग हिंगा काबार कोता, एंडींग घेता हेजो व्लॉगाचो. आनी तुमी सांगाय म्हाका व्लॉग केसो आहलो तो. आनी म्हळ्यार मुगे लड्डू रेसिपी जी बाबा लागून दाखयला आनी तुमी ट्राय कराय. आनी कितें रेसिपी आहल्यार तुमी सांगाय म्हाका. ओके, हांवें फर्स्ट टायम केलें न्हू सो खबर ना कितकोन जाता ती. ओके, सो केन्ना करपाकूय जाय न्हू भुरग्यां लागून न्हू. हांवें केलेंच बाबा लागून. कितना कितें कोता तुमकां खबर आहाच हांव कितना कितें कोता म्हूण. बट मोस्टली तेका खावपा आयज हांवें न्हू केक केलेली हांवें हेजी कसली म्हणटाय ती बनाना केक. कितें जालें मुगे बनाना न्हू चड पिकली सामकी आनी ती म्हाका भायर मारपा नाका आसलोली सामकी लायक काळी अशें करून जावं नासलोली बट जावपा येयलोली. आनी हांवें कालू आनी बनाना हाडोली आनी मागीर ती भायर मारपा सुवातेर कितें कोतो म्हूण कितें आनी म्हाका पीठ बीन आहा न्हू सो बेश्टी केलोली आनी बरी जाली. ओके, हय तेश कोन्न कितें कितें करपा जाय केन्ना टायम मेळना म्हाका बट स्टील हांव ट्राय कोता करपा. ती बनाना केक इजी आहलो न्हू सो तितून कांय नासलें दरबाब थिंगा हेट म्हणल्यार हांवें बेगीन केलो. ओके, yes, and that's it for today. And I hope तुमकां मुगे vlog like जातलो. Then please do like, share, comment and subscribe to our channel. Till then, good night and mogasu.